तुमी जाणा आसतले की वास्को आमचो सगळ्यान सकल आनी सगळ्यान चड वायट दिसता म्हणटा ती वास्कोकारांक लागून. आयज रिटायरमेंट सॅलरीचे जालें, सॅलरी मेवना ती मेवना, रिटायरमेंट जावन 2-2 वर्सां जालीं. रिटायरमेंटाक लागून कोण तरी बाबडो इतले वर्सां 60 वर्सां म्युनिसिपाल्टीन शिहडी करून काम करता, लास्ट रिटायरमेंटाचे पयशे कितें तरी चिंतून दवरले आसा ते अजून तांकां मेळूं ना. सॅलरी मेवना. आमकां तुमचे रेंटाचे आयज जालीं 12 ते 15 वर्सां जालीं. रेंट जें आसा तेजेर कित्याक इश्यू घेवन क्लियर करना काय म्हणून हे सीएमाक सांगूंक सोदता हांव, डॉक्टर सावंताक. ते सगळें हाडून दिवपाचें काम आसता हांगाचे MLAचे. गव्हर्मेंट जालोच, आज गव्हर्मेंट चलता कोणाचो. आयज BJP सरकार फेलियर सरकार आसा. आयज कालूस आल्मेदा हेजें काम आसलेलें की जाता तशें तेणें वचून लोकां कडेन वास्कोन जे आमची रेंटाचे प्रॉब्लम्स आसा, रेंटाचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक बेश्टे लोकांक फटिंगगिरी करप ना. लोक हुशार जाल्ले आसा. आयज म्हजो कलीग, म्हजो फ्रेंड तुमकां म्हणपाक लागलो की बाबा आयज फायर स्टेशन, ते फायर स्टेशनाचे जे मनीस ऑफिसर आसा तांकां बाबा उजो लागले जाल्यार आमी तांकां फोनार फोन करता. तेंचे बद्दल चिंतपाक जाय. हें कोणाचें काम? आमचे लोकल MLA. जावं कदंबा बस स्टँड, हें कोणाचें काम? लोकल MLA. आयज रवींद्र भवनान आमची AC चलना, बारीक बारीक प्रोग्राम जाल्ले आसता. दिवाळी सोंपली, कितें तरी आमचे गांवचे लोक कितें तरी प्रोग्राम करतले. आयज एक्समस लागीं पावलेले आहा, तें तियात्र जातलें आनी कितें एक नाटक जातलो, कितें तरी अशें जातलें म्हणल्यार आयज कांय करूंक शकना. कितें चल्लां म्हाका खबर ना. सॅलरी दिवंक ना म्हणून प्रेस कॉन्फरन्स जशें तेणें उलयलें म्हाका समजून येना. हांव समजता द प्रेस कॉन्फरन्स ओन्ली बिकॉज ऑफ सॅलरी नॉट बीइंग पेड टू द म्युनिसिपल स्टाफ. म्युनिसिपल स्टाफा सॅलरी फारीक करना 100% is the failure of the local MLA and the minister. The minister is also responsible for the municipal administration. So जेन्ना ताजी जबाबदारी आसा म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशनाची, जाल्यार तेजी जबाबदारी जावन आसा की तेजे स्टाफ, म्युनिसिपल स्टाफ आहा तो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टरचे खाला आहा. सो ताजी जबाबदारी आसा तांकां सॅलरी टायमार पावपाक जाय. आयज तारीख 19 आनी 1 तारखेक पेमेंट जावपाक जाय. दिवाळी आसा. हो गव्हर्मेंट खंय तरी पिल्लाकार जावन जाला. हांव डायरेक्ट ब्लेम करता गव्हर्मेंटाक की म्युनिसिपाल्टीची जो UD मिनिस्टर आसा, तुमी ऑक्ट्रॉय आमचे कडेन काडल्यार आमी जनरेट कशें करतले? सॅलरी ग्रांट्स वर्साक 2दा दिता, ऑक्ट्रॉय वर्साक 1दा येता. 6 कोटी एक्चुअली 30% आमची सॅलरी ऑक्ट्रॉयन जाता. हेचेर गव्हर्मेंटान नजर हाडपाची आनी काम करपाची गरज आसा. फक्त आश्वासनां दिता. फायर स्टेशन 45 डेज पयलीं तेंच्यांनी फावंडेशन स्टोन घातलें, व्हडले ढोल मारले, ताशे मारले, फावंडेशन घातलो आनी सांगलें नेक्स्ट डेच्यान काम सुरू. आयज 45 डेज आसा, फक्त पत्रे लावन जायना तेंचे कडेन. वास्कोकारांक कितें समज जाला? ग्रांटेड घेता वास्कोकारांक, आनी हो टायम येयलेलो आसा वास्कोकारांक की आमी कितें तें दाखयतले. म्हाका दिसता फायर स्टेशन थंय स्टाफ रावपाक जागो ना. धाकटोसो रूम आसा, भितर 15-20 स्टाफ बसून रावतात. तांकां जागो बसपाक ना. 4 वर्सां पयलीं डिमॉलिश केला बिल्डींग आनी अजून काम स्टार्ट जायना. आनी पयर 45 डेज पयलीं येवन गेलेले आनी अजुनूय काम स्टार्ट जायना. अजून पत्रे मारपाचें काम चालू आहा. आयज आमचो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा, फक्त सांगता डेव्हलपमेंट आसा, आमी वन्नापुरी रोड डेव्हलप करता. आमकां डेव्हलपमेंट नाका, आमकां पयलीं आमचे भावाची सॅलरी दिया तुमी, मागीर आमी पळयता की बाबा कितें डेव्हलपमेंट केला. डेव्हलपमेंट म्हणल्यार कितें 10 वर्सां लागता एक 7 किलोमिटरचो स्ट्रेच करपाक. 10 years means it is the highest longest highway in the world. इतलो 7 किलोमिटरचो स्ट्रेच 10 वर्सां लागले. It's total 17 years. 7 first, now 10. It's a 17 years that road has been undeveloped.